क्रिएटिव्ह आर्टाकूय हांगा रेकॉग्निशन मेळपाक जाय अशें तुका दिसना? एब्सोल्युटली म्हजे मनांतले उलयत तूं. एब्सोल्युटली. विनायक डेकोरेटर्स मे प्लीज रिक्वेस्ट नूतन देसाई. एट hours तर जाली. 14 तारखे दीस उक्तावण जालें आनी ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाच्या उपरांत गेले 4 दीस सगळ्या जाणांनी वेगवेगळी कोंकणी आनी मराठी अशी 19 फिल्म ही पळयली. त्याच बरोबर शॉर्ट फिल्म्स पळयली. आयच्या ह्या समापनाच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे व्हायस चेअरमॅन ऑफ ESG मॅडम दिलारा लोबो, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष फिल्म मेकर प्रोड्युसर बाब दामू नाईक. उपस्थितांमध्ये आसात आताच जांकां आमी लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड दिलो बाय वर्षा उसगांवकर. तशेंच गोंयांतले सगळे फिल्म प्रोड्युसर्स, डायरेक्टर्स, एक्टर्स आनी फिल्म मोगी हे सातत्यात गेले 4 दीस फिल्म फेस्टिवल घडोवन हाडपा खातीर आमच्या एंटरटेनमेंट सोसायटीचे सगळे डायरेक्टर्स तेंच्यांनी खूब कश्ट घेतले. बट एक खूब बरें फिल्म फेस्टिवल ह्या फावटीचे जाले. त्या खातीर नेटान एक सगळ्या खातीर परत एकदा ताळयो जावच्यो. आतापर्यंत फिल्म फेस्टिवल जाताले त्याच्यापेक्षा एक वेगळ्या पद्धतीचे फिल्म फेस्टिवल ह्या फावटी आमी घडोवन हाडले. वेगवेगळ्यो सिनेमेटोग्राफी, तेजेर क्लासीस, वेगवेगळे डायरेक्टर्स आनी नवीन कलाकार हांच्या खातीर एक माची ही उपलब्ध करून दिली. जेंकां जेंकां अवॉर्ड मेळ्ळे त्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन. विदीन शॉर्ट फिल्म हाच्या खातीर म्हणजे 48 वरांच्या मदीं आमी दिल्ली थीम घेवन ह्या नवीन कलाकारांनी आपलो मोबायलाचो यूज करून बरे फिल्म आमच्या मदीं दाखोवन दिले. तांकां सगळ्या जाणांक अवॉर्ड मेळ्ळे. हे दाखोवन दिता की गोंयांत अशेय बी बरे कलाकार आसात. तांकां जर आमी सपोर्ट दिलो जाल्यार ते बरे फिल्म मेकर, बरे फिल्म प्रोड्युसर जावपाक शकता. पुराय गोंय तशें पळोवंक वचत जाल्यार नाटक, तियात्र आनी फिल्म हातूंतल्यान अंदू 75 वर्सां पुराय जाता. आनी हे 75 वर्सां पुराय जाता आसतना म्हणजे लिबरेशनच्या पयलीं जाल्ली मुवमेंट सुरू म्हणजे बाबा नायक जांकां आज आमी अवॉर्ड हांगासर शिवा बाबा नायक हांच्यांनी बाबा नायक हांच्या वतीन घेतलो. जे पयले लायन प्रोड्युसर जेंच्यांनी फिल्म प्रोड्यूस करपा खातीर वेगवेगळ्या कलाकारांक वेगवेगळी फिल्म्स हांगासर हाडून तेंच्यांनी वेगवेगळ्या जाणांक जी मदत केली. आनी ताकाच लागून ही फिल्म इंडस्ट्री खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयांत पावली. हिंदी आसतले, मराठी आसतले, बॉलिवूड, हॉलिवूड ह्यो सगळ्यो फिल्म्स वेगवेगळ्या पद्दतीन हांगासर शूट करपाक लागले. खरोखरूच खूब बरें दिसता की एक वेगळ्या पद्दतीन आमी सगळे जाण ह्या फिल्म इंडस्ट्रीकूय खूब फुडें हाडपाक लागल्या. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान आमी फिल्म डिरेक्शन किंवा फिल्म प्रोडक्शन्स हाच्या खातीर सिंगल विंडो क्लियरन्स फॅसिलिटेशन सेंटर्स ओपन केला. ते 1 सप्टेंबरांतल्यान एक्टिवेट जातले. जेंकां कोणाक परमिशन जाय त्या सगळ्या जाणांनी 1 सप्टेंबराच्या उपरांत हाजेर आपले फिल्म परमिशन्स जे आसा पळय न्ही विथ द सिंगल विंडो क्लियरन्स म्हणजे ताका खंयच्याच ना पंचायतीचो किंवा ना लोकल म्युनिसिपालिटीज हाजो प्रॉब्लेम जावचो ना. ज्या ज्या जाग्यार ताका सपोर्ट जाय हो एंटरटेनमेंट सोसायटी कडल्यान मेळटले. आनी आत्तां वेळ आयिल्ली आसा तशें पळोवंक वचत जाल्यार बाय वर्षा उसगांवकर हांणी उलयता आसतना म्हटलें की आमी फिल्म फायनान्सिंग स्कीम मदल्या थोड्या काळा खातीर आमची फिल्म फायनान्सिंग स्कीम ही मदीं काही टेक्निकल प्रॉब्लेमा खातीर थोडीशी अडचण येवन उरिल्ली. हांव बंद जालें अशें म्हणचो ना. आमी दोजवार ए कॅटेगरी फिल्म्स तांकां तांच्या प्रोडक्शनाचो 50% मीन्स एप्रॉक्सिमेटली 50 lakhs ऑफ रुपीज हे आमी ए कॅटेगरींतल्या फिल्मा खातीर दिता आनी परत एकदा आमी रिवायज करून ते दिवपाक सुरवात करतले. फॉर द बी कॅटेगरी फिल्म्स एप्रॉक्सिमेटली द 30 lakhs ऑर द 50% ऑफ ताजी फिल्म्स हे आमी दिता. आनी फॉर सी कॅटेगरी फिल्म्स
अप्रॉक्सिमेटली 10 lakhs रुपीज A, B आणि C जे फिल्म प्रोडक्शनान आसा तांकां खबर आसा की दीस कॅटेगरी वायज कशा पद्दतीन आमी तांची कॅटेगरायज करता ते. दुसरें फिल्म रिस्टोरेशनचो आतां वेळ येयल्लो आसा. आमी पळयता की कोंकणी मुवीज ज्यो 1961 किंवा ताच्या पयलीं सुरू जाल्यो आतां जर आमी पळयतले आसत जाल्यार एकदां त्यो फिल्म पळोवपाक मेळना. बट रिस्टोरेशनचें काम हें करप ही काळाची गरज आसा. आनी कालांतरान आमी पळयता की पयलीं काडिल्लीं फिल्मां जी इन फ्युचर आमच्या भावी पिढीक पळोवपा खातीर इन फ्युचर मेळची ना. म्हणून एट दीस म्हणजे जेन्ना आमी 75 years सेलिब्रेट करता, फुडलीं जेन्ना 100 वर्सां सेलिब्रेट करतले तेन्ना पयले फिल्म सुद्दां पळोवपाची संद जी आसा ही रिस्टोरेशन केल्या उपरांतूच पळोवपाक मेळटले. हांव म्हणजे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिता की म्हणजे कसलोच ताण फिल्म मेकराचेर किंवा फिल्म प्रोड्युसराचेर पडनासतना ताजें फिल्म रिस्टोरेशन करपाची पुराय खात्री हे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हे घेतले, जेणे करून अशा पद्दतींतली आमची गोंयची फिल्मां जी आसात मराठी आनी कोंकणी ही दोनूय फिल्मां रिस्टोर जावपाची गरज आसा. कारण बऱ्या मेहनतीन आमचे प्रोड्युसर्स डायरेक्टर्स हांच्यांनी फिल्म तयार केल्ली आसा आनी ती जर आमकां फुडें पळोवपाची जाली आसत जाल्यार ताच्या खातीर ही व्हड संद आसा. फक्त 15 लाख गोंयकारां पुरतो सीमीत ना. हो जो पळयत जाल्यार टार्गेटेड पॉप्युलेशन जे आसा विच इज एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 2 crores ऑफ पीपल इन कोची, केरळ, कर्नाटकात ज्या जाग्यार कोंकणी उलयतात पळयतात आनी महाराष्ट्रा कोंकण बेल्टात ताका कोंकणी सातत्यान मालवणी कोंकणी न्ही गोंयची कोंकणी ताका आवडटा. आनी हे सोडून ताका आमी म्हणटा दुबय आनी लंडन हे कोंकणी मुवी पळोवपी खातीर लोक कितलेशेच आसात. हो टार्गेट पॉप्युलेशन आमी जर लक्षांत घेतलो जाल्यार डोंट थिंक दॅट आमी वी आर लिमिटेड विथ 15 lakhs. कारण ऑलवेज नंबर काउंट्स. जितको चड नंबर आसा तितके फायनान्सरी बरो मेळटा, एडवर्टायझिंगूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात मेळटा. त्या खातीर हो ऑडियन्स लक्षांत घेवन आमी म्हाका दिसता कोंकणी फिल्म कोंकणी मुवीज तयार करपा खातीर वॉट एवर सपोर्ट इन फ्युचर टू एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी गोंय सरकार हांच्या कडल्यान जाय तो फुडेंय बी सगळ्या जाणांक मेळटलो. हांव निश्चितच खात्री करता की आमी जेन्ना फिल्म प्रोड्युसर्स जे आसात म्हणजे वर्षा उजगांवकर हांच्यांनी जेन्ना सांगलें की आमच्या गोंयच्या कलाकारांक संद दिवप ही गरज आसा, तांच्यांनी म्हटलें की आपल्याक पुराय कोंकणी फिल्म आनी कोंकणी तियात्रांत काम केल्या शिवाय आपली सर्कल कंप्लीट जावंक ना. जेन्ना आपल्या मायभाशेंतल्यान एखाद्या आपूण फिल्मांत किंवा तियात्रांत काम करता तेन्ना आपल्याक खरो धादोस जाता. म्हणून तर आमी कोंकणींतल्यान ही फिल्म्स पळोवपा खातीर आनी तयार करपा खातीर चडांत चड जाणांनी फुडें येवचें आनी पुराय कोंकणी हें जगभर पावोवपा खातीर सातत्यान आमीच. कारण कोंकणी खातीर जर कोण वावुरतलो आसत जाल्यार ते गोंयकार आसतले आनी दुसरो तिसरो कोणूच आसूंक शकना. म्हणून गोंयांत आसलेल्या कलाकारांक एक खूब व्हड संद ही कोंकणीच्या फिल्मांतल्यान आमी सगळ्या जाणांक अवेलेबल करून दिवची हें तुमच्या लागीं मागता. आनी आयच्या समापनाच्या कार्यक्रमाक हांव गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जे 14, 15, 16, 17, 10, 11 आनी 12 हे तीन फावटीचे फिल्म जे उरिल्ले तो आयज समापनाच्या कार्यक्रमाक परत एकदां हांव समेस्त आमच्या गोंयकारांक म्हणजे खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी हाज्याय फुडलें गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल हे व्हडा उत्साहात गोंयांत जातलें. गोंय सारकेल्या बारीकशा राज्यांत परत एकदां सांगता हांव इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसतलें किंवा मराठी फिल्म फेस्टिवल बाब संजय शेट्टी आनी ताचो पुराय ग्रूप जे गोंयांत ऑर्गनायज करता आनी स्टेट फिल्म फेस्टिवल आसतलें. वी आर व्हेरी मच लकी. कारण कितलींशींच राज्यां जी आसतलीं तांकां तांचेय फिल्म फेस्टिवल जायना. इफी तर सोडून दियात, बाकी खंयचेय फिल्म फेस्टिवल जायना. बट आमी गोंयकार खूब लकी आसात. ह्या निमित्तान आमकां बॉलिवूड, हॉलिवूड, टॉलिवूड ही फिल्मां पळोवपाक मेळटा आनी आमची कोंकणी, मराठी ही फिल्मां पळोवपाची संद आमकां सगळ्या जाणांक मेळटा. म्हणून निश्चितच तुमी खरें म्हणजे गोंय सरकारा खातीर नेटान ताळयो वाजोवपाची गरज आसा. तुमकां हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर सातत्यान गोंयांत अशा पद्दतीचे वेगवेगळे उत्सव आमी सेलिब्रेट करीत रावता. तुमी तुमचो हॅपीनेस इंडेक्स आनीकूय वाडचो हाच्याच खातीर सरकार सातत्यान काम करतलें हांव इतकेंच सांगता. आनी आमचे डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नॉलॉजी हाज्या वतीन अशा पद्दतीचे वेरियस प्रोग्राम हे सदोदीत घडत आसता. परत एकदां सगळे अवॉर्ड विनर आसा हांकां उर्वरित परबी भेटयता आनी लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड वर्षा उजगांवकर हांच्यांनी गोंय सरकारच्या वतीन स्विकारलो
त्या खातीर हांव परत एकदा वर्षा उसगांवकर हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. आणि आम्ही सदांच रावतात की कितें Congratulations! Okay, 48. Congratulations, ma'am. आणि ह्या फुडलो अवॉर्ड आसा आणि हाचे फुडलो अवॉर्ड आसा बेस्ट फिल्म सेकंड प्राइज अँड इट गोज टू It's Before Sunrise. क्लॅप्स प्लीज. Come on, guys, give it a round of applause. Karanis खूप 48 वर आया. It's a great news for Goan cinema. हांव definitely म्हणटले बंदार. आताच्यान फुडें सगळी परमिशन सामकी सोपी जातली. हय. हे बरोबर. आगो पूण गेलो कितलोसोच काळ ही सगळी परमिशन घेवपाक त्या त्या जाग्यार Chief Minister Dr. Pramod Sawant for feliciting my father. On this note, I would like to announce one award in the name of my father from the next Goa State Film Festival, which is the best upcoming talent of Goa. Thank you. फिल्म अशेंच जावपाक शकता. ना आमकां अशें दिसतालें की फिल्म करपाक काय दीस काय म्हयने वर्सां. वर्सां लागतात. पण ना. काढून